कलाकाराची भेट हे कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. तियात्रांत आमी माचयेर वावर करतात तांकां आमी पळयतात. माचये भायर जे तियात्राच्या पड्ड्या फाटल्यान जे वावुरतात तांकां आमी पळयनात. ते आपलें काम जायतें करतात आनी तांकां लागून जायते बदल जाता तियात्रांत. सेटींग बा जायते चेंजीस जातात. तर आयज आमचे भेटेक आयलेलो आसा मारियो झेवियर. तर येवकार दिवया बा मारियो झेवियराक. मारियो, ही आमची कलाकाराची भेट कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार. तुका येवकार मीनाबाई. बा मारियो, थोड्या सुत्रांनी आमकां तुजी वळख करून दिवशी. म्हजें नांव मारियो झेवियर. म्हजे भावाचें नांव फ्रांसिस्को झेवियर आनी म्हजे मामीचें नांव इजाबेल वालीस आनी म्हजी आंटी आसा माशेन ताचें नांव क्रिस्टिना वालीस. तूं गांवांत खंयचो? हांव गांवांत रुकोल दिकरपाली. दिकारपाले. तियात्राचो मोग तुका केन्ना जालो? तियात्रा मोग म्हळ्यार आमगे फॅमिली कोण तियात्रीस ना. आमगे शापाय कितें अशें करून पिल्लूक कितें आजयता खंय तेन्ना आदी म्हळ्यार म्हाका तेगलेल दिसोता कित्याक आमगे फॅमिली कोण तियात्रीस ना. आनी आमगे गांवां एक प्ले आहलोली आनी एक प्ले आमगे गांवच्यांनी बरयलोली आनी तितून म्हाका एक कॉमेडी रोल आहलो. दोनी एंट्री आहलोल्यो. त्यो अशें करून हांव एक गोरोवपा वयता आनी गोरोवपा अशें करून वयता आनी एक येदोसो पार्ट हे दोन सीन त्यो दोन सीनी म्हाका इतलो क्रावड आनी लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी तेदोसान हांवें चिंतिल्लें आतां तियात्रा मुखार पडटो म्हूण. आनी तियात्रा पडपा म्हणच्या हांव पयलीं हेळा नाचलो. हेळा म्हाका जाय जावन गेलो हांव कोणा बरी चोवपाक म्हाका चान्स दी म्हूण. मागीर कोण म्हाका हें दिना जालो कित्याक भुरगे न्यू न्हू तेन्ना न्यू न्हू हांव. मागीर आमगे गांवचो घाटामा रोडाचो कार्मिनो डायस आमी मोगान ते कार्मू म्हणटाय तेणें म्हाका दादा दी मायणा तेदोना ते सामके व्हडले खेलगोडी कार्नवाला बी ते फामाद सनी दी मायणा दादा दी मायणा तेणी म्हाका तेणी बी रोयलो हे भुरगे मातशें घाल एक चान्स दी. आनी तेदोना दादा दी मायणान म्हाका एक चान्स दिलो आनी तेदोना हांव एक छक्का रोल कोतालो छक्काचो. तो छक्का रोल इतलो मुगे सुपर जालो सारको चड बरो आनी तोच आतां हांवें पयर इनासर डायस माड्रास गेलोलो थिंगाय केलो सा सुपर जालो मुगेलो. आतां तर तुका जायतो एक्सपिरियन्स मेळ्ळो आसतलो. बट तेन्ना तुवें जेन्ना पयलेच पावट भितर सरलोलो खेळ तियात्रांत तेन्ना रेडी कसो जालो तर तूं? रेडी म्हणच्या म्हाका दादा दी मायणा अशें करून एक कॉमेडी करपा अशें करून कोर म्हणटालो आनी कॉमेडी एकूच तर चुकोलें न्हू पांयाचे बोड मारतालो. म्हाका तो आजून उडक आसा कित्याक तेका कितें जायलें सारकें म्हणो जायलें कित्याक तो बरयतालो आनी सारकें सारकें ट्रू स्टोरी सारकें जावपा जायतलें आनी तेदोसान हांव मुखार पावलो. सो ताणें जें कितें बरयलां तें एक एक उतर तुवें होय सारकी एक उतर चुकोवपा दिनासलो सारको चुकोलो जाल्यार उड मारता सांगना तुका. सो स्कुलांतलो अवग्रास आयलो आसतलो. स्कुलांत टीचर जश्यो मार घालताल्यो तश्यो हांगाय बी होय ते शिकून जालें तें दिसोंक ना लायक मार पडटा नाका म्हाका खेळ. होय दिसतालें पूण कितें तेंगे कितें जालो तेंगे सांगलें आयकूंक पडटा न्हू. ना आतां हांव मुखार पावनासलो आज हांव हितू मुखार पावला आतां म्हाका सगळे सुजून वताय आनी सगळे तियात्रा घालपा सोदताय तेन्ना आमकां कोणाक चान्स पडनासलो. सो तुका जेन्ना तुमची एक प्ले जालेली गांवांत तेन्ना सावन तुका दिसलें तियात्रांत होय होय त्या दिसा म्हाका आवड लागली ती म्हणजे हांव वयतलो मुखार आनी मुगे फॅमिली सपोर्ट मेन कित्याक फॅमिली सपोर्ट तर आसना तूं हूंय मुखार पावना. आनी मुगे फॅमिली सपोर्ट म्हाका भरपूर मेळ्ळो कित्याक हांव इस्कॉल बसून सोडपाक रेडी जालोलो म्हणजे इसला आनी बोर लागना जालो म्हाका खेळ तियात्राक लागून. होय म्हाका ती आवड लागली म्हणजे हांव इसला बसून म्हाका मन कोणाले कॉमेडी हूंय वयतालो म्युजिकल शो बी अशें करून बारीक तेन्ना बसून मामी स्ट्रिक्ट जाली मागीर मामीन म्हणलें तूं आनी आतां तियात्र बंद तुगेलें तूं पयलीं स्टडी कर म्हणून लागली. पण मामी सांगलें हांव दोनी करतलो म्हाका सपोर्ट जायो आनी मुगे फॅमिली मुगे भावाचो मुगे सगळे फॅमिलीचो म्हाका सपोर्ट मेळ म्हूण हांव तियात्रीस्ट जावपा पावलो. कित्याक तूं म्हणटा तुज्या घरांत कोणूच तियात्रीस्ट ना सो डिफिकल्ट जालां आसतलें तुका अशें? डिफिकल्ट जालें म्हणजे पयलीं भिरांता ते प्ले आर्टीन गेलो न्हू म्हणजे हांव सा स्टेज म्हळ्यार हें जाता पयलीं भितालें भिरांत जालोली मागीर ते भिरांत गेली आनी मागीर हांवें कॉन्फिडंट गेलें म्हणजे हांव कित्याक करपा ना जातलें मुखार. सो जेन्ना तुका हे खेळ तियात्रांत तुका घातलो तेन्ना भिरांत दिसोंक ना आपूण आतां व्हडल्या डायरेक्टराक नाचता असो? भिरांत दिसताली पूण लोकां चोयलें म्हणटकीर तुका आनी उर्बा येताली. मुगे स्वता मुगे व्हडल्यांतलो व्हड म्हणजे प्रायज म्हणटा तो
ऑडियन्स बीन गेलो कित्याक ऑडियन्साक कितलो जाता तें हांव मुखार हाडीत रावतालो म्हणजे एक कॉमेडी पार्ट्स वल्गर केन्ना कोन्नासलो आनी हेज्या लायफ हांवें वर्गर केन्ना केलें ना पूण बरें हांवें तें दिलां लाफ्टर येना जाल्यार आतां पूण बरें हांवें तें दिलां. तर तुज्या गांवांत जेन्ना प्लेज वा आतां क्रिसमसाक प्रोग्राम्स जाता वा आनी कसले कसले प्रोग्राम जाता तेन्ना पार्ट घेता? होय हांव 100% फॅन्सी ड्रेसा पार्ट घेतालो आनी एवरी इयर फर्स्ट प्रायज म्हाका आसतालो. होय सारको परफेक्ट कित्याक हांव एक पाडकार जातालो एक पुलीस जातालो जायते हेंक फॅन्सी ड्रेसा प्रायज घेयले. तर तुजी भुमिका केन्ना सुरू केली तुवें तियात्राचेर भुमिका- कितलीं वर्सां आसतना तियात्राकू तियात्रांत? खेळ तियात्रा म्हणजे खेळांतलो हांव तियात्रां गेलो. तियात्रा म्हणजे कितें जालें हांव SSC पासून पास आउट करूंक नासतली? हय जावं ना तेन्ना हांव कितें येता कितें आहलो 7th कितें आहलो दिसता म्हाका पूण फर्स्ट टायम म्हाका तियात्र प्रोफेशनल तियात्रां हांव पयलीं आमगे गोमंत विद्यानिकेतन हॉल ना आम थिंगा लोकां बसूं पळयताले हांव सिड्डाकू पळयतालो. ओके. हय म्हाका आमगे इनासो डायस तेणे म्हाका थिंग सिड्डाकू पळयतालो जाकोबा तियात्रा आनी एक दीस जाकोबान तेका विचारलें तो भुरगो कोण आं आपण तेका मेळपा जाय म्हणून लागली. हांव सारको भिलो कित्याक म्हजे कंप्लेन ना काय म्हूण मागीर इनासान म्हाका सांगिल्लें तो भुरगो तेका एक चान्स मेळटा चोय म्हूण इनासो डायसान सांगिल्लें तेका चान्स आनी जाकोबान म्हाका आपयलो आनी म्हाका सगळें विचारपा लागलो तूं कितें आनी खंयचो गांवांनी आनी फाल सकाळ म्हणलो आपण घराको यो. हांव आनी भिलो म्हणजे घराको यो म्हणजे हांवें कितें केलें मिस्टेक केली लोकां बसोवपा अशें करून आनी फर्स्ट टायम ते दीस आनी 4 दिसांनी आमी बॉम्बे वयताय जाकोबालो शो आनी हांबटा बरी म्हाका तेणी रोल दिलो येतसो एक 2 एंट्री दिल्यो असो हांव काळे जावन सारको हांपरी बी जावन अशें करून हारसो लिखिता आनी हांबट म्हाका सांग प्लीज अशें करून एक सीन आनी तेन्ना सावन म्हाका प्रिन्स जाकोबान पयलो पलकार हाडलो. सो जयप्रकाबाच्या तियात्रांतसून तूं हय प्रोफेशनल प्रोफेशनल पावलो. भिरांत दिसोंक ना तूं हांबटाच्या ऑपोजीट एक्टिंग करूंक आसा म्हणून? ओय भिरांत दिसताली कित्याक हांबट तर एक व्हडलो कॉमेडियन पूण म्हाका भिरांत दिसताली पूण म्हाका जाकोबान सारको मोग दिलो आनी बरे भाशेन ट्रेन अप केलो म्हाका. सो तूं म्हणटा आतां 4 दिसांनी जॅकबाचो शो बॉम्बे वचपाचो आसलो. बॉम्बे गेले. सो 4च दीस तुका मेवलेले होय, तुजो रोल तयार करूंक? होय ऑन द स्पॉट सांगता एक पाट जाकोब आनी जाकोब हांव बरी वर्स उरलो आनी जाकोबा लागून हांव आख्खो संवसार भोंवलो म्हणजे नॉर्थ टू सावथ. सो जॅकबाक तूं कॉमेडीज करतालो? हय कॉमेडी करता म्हणजे तेका हांव हेंवूय करतालो स्टेज मॅनेजर बी करतालो. हय तेंवूय करतालो तेजेर हांव वयर सरला डायरेक्ट हांव सारको वयर सरना पूण बारीक वावर करून आयज मुखार पावलो. ओके. तूं जायतो स्टेज मॅनेजराचो वावर करता जायत्याच तियात्रांनी तूं दिसती पडटा माचयेच्या फाटल्यान वावुरता तो. एक सीन ओ पड्डो काबार जाता लायट वयता लायट क्लोज जाता सारकीच आनी माचयेर कांयच दिसती पडना आनी ते 1 मिनट ओ एक थोडोसो सेकंड्सा भितर तुमकां ते चेंजीस करूंक पडटात. इतले काळोखान तुमी कशें तयार करतात? वेरी डिफिकल्ट. ते तुका एक पार्ट जाता जाल्यार तुवें तें काम हातीन घेवपाचें कित्याक मुको इतू कॉन्फिडंट आनी म्हाका सगळे मानताय कित्याक हांव त्या कामां बरो आहा सारको पूण हांव कितें अशें करून मुगे फोन बी सायलंट दवरप घराको वचून फोनान डिस्टर्ब जावपा येता आनी तुका एक सीन आसूं जाय कित्याक आतां तें एक मॅच काडून एक कोदेल काडूं म्हणटा इतू तुगे स्थिती थिंगाच आसपा जाय तुगे एक्टर बसून डायलॉग कितें म्हणून तें पडना पूण तुगे तूं थिंगसा कितू मिनटान तूं भितर आटलो हें इम्पॉर्टंट. कित्याक एकदां अशें आसता जी सीन चलता ते सिनीर तुजे हें आसता टेबल आसता चेअर आसता ते काडूंक जाय आनी नेक्स्ट सीन येता थिंगा दुसरें आनी कितें हाडूंक जाय. सो 2 वस्तू बराबर थोडेशे सेकंड्सां भितर. हय वेरी डिफिकल्ट पूण आमी कोताय पूण हांव एकलो कोना पूण जायते आसता आमगे आनी स्टेज मॅनेजर आसता ते हेल्प कोताय काडपान घालपाक पूण तें चड म्हत्वाचें सारकें तें काम म्हणटा तें चड म्हत्वाचें. तुमचें एक वस्त थंय ना जाल्यार एक्टरांक ती मेळना जाल्यार तांचे एक्टिंगाक डिफिकल्टीज जाता आनी एक पाट मागीर एक्टर तुका मातशें तापसाण घाताय न्हू तेजे मागीर आनी भिरांत येता. हय. अपार्ट फ्रॉम आतां तूं स्टेज मॅनेजर असो आसा जायतो वावता तेच्या भायर कितें करता कामाक पावता? ना कामां म्हणचे हांव हें MC करता. हय. हय केन्ना बारीक आसल्यार हांव घेता आतां मातशें घेवपा मेळना कित्याक तियात्रा चड आसता पयर बसून आतां म्हाका 22 तारखे येयल्ली थिंग कुट्टाळे पूण पावना बसयलें म्हाका 200 वय
ओके हय सॅलीचो आनी रिचेटाचो कित्याक आतां सगळेच तियात्रांत तर तूच दिसती पडटा वय फाटल्यान पावसा चड तियात्र जाले सारके चड जाले पावसा एमसी आतां तूं एमसीचें कोत्ता म्हणटा तो हय तें कशें आयलें तुजे तोकेन लायक कशें दिसलें आपण एमसीचें काम करूंक जाय अशें ना हांव म्हणजे हांव कंपेरींग कोता न्हू हांवें म्हळें पूण इंग्लिशीन कोना हांव तें सांगतो मिनाबाई हांव कोंकणीन कोता आनी बरो कोत्ता लोकां एन्जॉयमेंट साम बरो कोता सारको हय तें ही कोता केन्ना सुरवात केली तर तुवें जालें एक 4-5 वर्सां जातलीं इतलीं वर्सां जालीं हय जातलीं जायतोच लोक आतां तुका वळखता आसतलो वय वय आतां कितें म्हणून तुका म्हणपाचो लायक एमसी एक एक्टर जायतीं नांवां आसात तर तुका जायत म्हणटा आम्हाला ओ म्हणटा जाल मागीर हय ओके पावसान तर जायतेच तियात्र आसतले तुज्या हातान पावसांत गेल्ले हे 5 कितें गेल्ले हय 5 जाता डायरेक्टर अप्रोच कशें करता तुका अप्रोच म्हळ्यार ते जाणाय न्हू हांव सगळ्यां बेस्ट दिता म्हण तांकां आनी हांवें एक पार्ट एक्टींग केलो एक रोल घेयलो हांव तेजी स्टडी कोता म्हणजे त्या रोलाक कितें घातलो आनी म्हाका कोणा न्हू हांव डायरेक्टर करता आतां हांवें कितें गायलें बरें सपोज आतां हांव सॅली आहल्या एक 4-5 वर्सां जालीं आनी तेका हांव सदां येता बाबी म्हाका त्या रोला हांव कितें यूज करूं मागीर तो म्हाका सांगता तें खबर आहा 100% तरी बरो दिता म्हूण हय डिफिकल्टीज जायना तुका तूं फाटल्यान स्टेजीर सांबाडटा सगळें काम करपाचें प्लस तूं एक्टिंगांतूय आसता लायक सॅलीच्या तियात्रान रोल. एक्टिंगूय करता तूं रोलूय करता प्लस बॅकस्टेजूय सांबाळटा हय. डिफिकल्टीज जायना जाताय पूण आतां स्लोली हांव एक्टिंगा भितर सोर म्हळ्यार तो वर मातशें म्हगे हार्ट उरला पूण तो कोता पूण म्हाका ती एक जाय म्हणटा कितें आरे माऱ्यो सगळें सांबाळ मरे सगळें कोत मरे अशें म्हणटाय पूण कितें म्हाका ती म्हणजे पयलो हांव काम कोन्न येयलो न्हू तें म्हाका आतां उबो रावपा जायना आतां कोणा तियात्रा गेलो म्हणटून तेका एक पांयान इंजर्ड आहा म्हणटून तेका जायना म्हणटून हांव रोकडो आनी वगत केना हांव वयर वचोन बसीचें तें सामान बी काण तेका हेल्प कोता ती म्हगेली सदांची आवड जाली तांकां ओके हेल्पफूल सॅलीच्या ग्रुपांत आतां जायतीं वर्सां जालीं तुका हय आसा आसा तूं आसा बारीक बारीक रोल करून आतां तूं हिरोचो रोल करता ताच्या ग्रुपान हय एक पार्ट एक तियात्रा हिरो रोल केलें म्हाका म्हणू लागलो तुका हे पार्ट हिरो रोल म्हूण आनी 3 एंट्री कितें जाल्ल्यो आनी तेदोना हांव घरकार जातालो आनी मेलिशा हय बायल कितें जाता लास्टा तें मोता कितें कॅन्सर आसा पूण हांव लास्ट स्टेजीर ती एंट्री माता न्हू पावरफूल सारकी पावरफूल हो तियात्रा नांव म्हाका आतां उडक आसना जायत जालें तें पूण कितें हांव रोटालो सारको रियल रोटालो आनी बरो तियात्र सारको लास्ट सारको बेस्ट एक पार्टी पयतलो अशें म्हणटा आसतलो आरे ओ मार्यो बॅक स्टेजीर आसलो सडनली हिरोचो रोलाची एंट्री घेवन आयलो पूण मेन मिनाबाई मुगे म्हणटा न्हू कॅरेक्टर रोल भरपूर केले कॅरेक्टर सारके विश्वजीत राणे बसो जालो एक पाटी हय मागीर डिगंबर जालो रिचेटा तियात्रां सारको डिगंबर हय आनी जायते गुंडा रोल केले जायते कॅरेक्टर म्हाका सदां मुगे फ्रेंड्स पसून म्हणटाय तुगे कॅरेक्टर लुक्स बरो दिसताय म्हणटा ते हांव हळू केंस घातां एश करून काजळ हळू सामको तूं चोयल्यार बी भितर एश करून तेश करून कॅरेक्टर जायत केले देवान म्हाका सगळें देण तें दिलां गांवांत लोक कितें म्हणटा केन्ना जेन्ना तुका मेवता भायर गांवान म्हळ्यार खूंय भायर लोक मेवता तेन्ना वाकाणटात हय वाकाण लोकांन म्हाका जायत वाकाणला आनी लोकां बेसांवांनी हांव मुखार पावता आनी आमगे गांवा पसून वर्सा वर्सा हेड घातालो आतां मुको जायना आनी आतां तुका तूं जाणा स्पॉन्सर बी आतां आसना पूण 9 वर्स हांवें मुगे गांवा हेड दाखयलो पूण मुको ऑडियन्स आहा तो मुगे तितलोच हांव एक 5 मिनटां स्टार्ट कोत म्हणून हेळूं ती 2 नाकू कोदेल घालून रेडी सारकी बसून हांव येता म्हळ्यार बस 8 येयला म्हळ्यार 3 साय स्टार्ट हय हय 9 हय मोग आसा जेन्ना तूं आतां कोणाच्या तियात्रांत आयला आनीक स्टेज सायडीन आसता स्टेजीच्या सडनली कोण तरी एक मनीस उणो पडटा एंट्री आनी कोणें म्हटलें मार्यो मातशें एंट्री मार रे कितें करतलो ऑफकोर्स तेसो कामा हुशार सारको कितें जावं भायर बसना जाल्यार हांव ऑन द स्पॉट कोता पयर बसून रिचेटा तियात्रा तेगे काजन की शेन आसूना आनी तेणें म्हाका कॉल केलो मागीर एकू पड्डो तो आनी आतां मायरन आलो त्या तियात्रा हांव कोता ऑन द स्पॉट गेलो आनी चेडा म्हाका धाडलें एशें उलोवपा म्हण पूण इतू कॉन्फिडंट ना ना सिरियस रोल ताकलोच एक पोट केलो तेगे पूण डायरेक्ट केलो आनी एक पाटी मिलबर्न मुगे फ्रेंड धोवलीचो तेका काजार आहलो काजरा देडालो आनी तेगे फूल कॉमेडी
मुको कांय ना पेज ना स्क्रिप्ट ना कांय ना आनी घुमून ताका तियात्र आनी म्हाका फोन मारलो मातशें मारयो तियात्र वच म्हणून हांव सडनली गेलो तियात्र तेच दिसाक त्याच दिसा आनी गेलो आनी आतां चिंतीत आतां कितें उलोवपाचें कांय ना खबर ना न्हू हांव स्वता सायबीण मायको मागता ती कळ्ळें तुका म्हाका तेच्या थिंग आतां आनी मागीर तुका जाय तें कर म्हणटा आनी ट्रांपेट मिस्त्री कितें आलो जोकी मिस्त्री कुट्रेचो तेणें म्हाका विचारलें अरे मारियो तूं येयला आनी तुका खबर आहा अरे खबर ना कितें जाता जाता आनी ऑन द स्पॉट हांवें चारय कॉमेडी केली हय भिरांत दिसोंक भिल्लो हांव एक पाट गेल्या पळय स्टेजीर भिना हांव एक फावटी भिरांत दिसता अरे तांचो ऑलरेडी शो सेट जालोलो आसता सो जेन्ना न्यू कोणूय येता रिप्लेसमेंट करपाक एक भिरांत आसता कसो जातलो तांच्या ऑपोजीट कितें करतलें काय ते शिकून सिल्वा पसून आनी एक एक्टर हाडून पडटालो हेळा मागीर 2 रोला कितें एक्टर हाडून पडटालो हांवें 3 रोल हांवें केले कोणू डबल रोल करता ट्रिबल रोल केलो ट्रिबल रोल केलो सो तुका कॅरेक्टर रोल चड आवडटा चड आनी चड म्हणटी कॉमेडी कॉमेडी आतां कॉमेडी सोडली सिरियस रोल करता हय सगळो ऑलराउंडर वय वय एक्टिंग आर्ट ऑलराउंडर म्हाका कितें दी हांव ना म्हणा म्हाका जाते भाशेन करता हें एक बरें कित्याक ना म्हटलें तूं फेल फेल पूण कितें ना म्हणजे कितें न्हू म्हणजे म्हाका जाता तें हांव करता मुखार कितें जावं आतां फ्युचर प्लॅन्स कितें आसात कितें विश आसा तुका रोल करूंक जाय असो कसलीच फ्युचर म्हणजे आमगे एक सोपन आहा आनी तें डॅडी नांवाचेर करता हांव तियात्र एक धाकलो करूंक जाय म्हाका ओके एक तियात्र करपाक यूट्यूब चॅनल आमगेलें ऑल टायम मस्ती कॉमेडियन मारियो कॉमेडीज बा घालता आसतलो हय सगळें हांवें फिल्म आसा कॉमेडी हांवें कांतरां हांवें मुको केन्ना कांतार म्हणोन जाय जाल्लें पूण आतां हांवें म्हूण एक 4 कांतरां म्हळी हय ती सिंगरूय जालो तूं तें येयलें म्हाका हय मुखार एक फ्युचरा एक तियात्र करपा म्हणजे प्रोफेशनलां म्हणजे कांतोरिसां घेतलो आनी म्हणजे गांवचे आमचे घेवन कोत्तलो पूण देवान बॉल दिवपा जाय मुखार वचपाक बाब मारियो जायते तियात्रांनी आतां तुवें एक्टींग केलां तूं आतां म्हणटा कांतारांय आपण म्हणोंक शिकला हय केन्नाय कांतार बरयला ओ कांत कितें तरी बरयला ओ कोणें बरोवन दिलोलो तुवें म्हटला हय कांत म्हळ्यार आमगे फिल्मां एक तियात्र आसलोलो रुजार मेंडिसालो तितू कॉमेडी कांत हांवें बरयलोलो शॉर्ट बरयलो आनी मुगे फिल्मा बसून हांवें बरयलें कांत तर इतले सगोट आतां तुवें तुजे वयर आमकां सांगला तो कांतूय आमकां त्यो 4 लायन्यो म्हणून दाखयल्यार अदीक बरें जातलें आसलें ओके बॉबकेकार बॉबकेकार म्हटल्यार म्हाका वळखता सगलो गांव वळखता सगलो गांव लोकांक बोबके हांव फोडटां लोकांक फोटोवन जी येता दुसऱ्याचें पाड घालता एकलीच भयण आसा म्हाका काजार करूंक सोदता तिका पेपराचेर येड घातला सोयरीक येयल्यार पूर मागता एकदम बरो कॉमेडी कांतो बरीं उतरां बरयल्यां तुवें हय बरयता हांव फिल्मांय बरयलें कॉमेडी बरयलें कांतरां मातशें बरयलें कांतरां आमी गेलो जोकी सर बरयता कुट्टोरीचो हांव तेगे हेळान आसतालो तो म्हाका लिरिक्स सगळीं तो काण दिता मागीर हुंयचीं कांतरां आयलें चोय सगळीं तेणें कंपोज केलें ओके सो तियात्रान तुका कॉमेडी एक्टींग ओ सिंगींग करूंक कितें आवडस कॉमेडी चड आवड म्हाका कॉमेडी हय हांव स्टेज सेलीच्या ऑपोजीट कॉमेडी केल्या आसतली सेलीच्या हय तो म्हाका डबल रोल दितालो सिरियस रोल दितालो आनी कॉमेडी एक 2-3 एंट्री आसतालीच हय केन्ना स्टेजीर कितें अशें तशें जाता तेन्ना एक्टर्सांचे तापसाण्यो उबा कितें पडल्यात तापसा म्हळ्यार हांव तें घेवन बसनालो ते थिंगा तियात्रा करता काबार हांव मागीर मामी विचारताली आयज कितें जालें तूं मूड ऑफ आहा तुगेलो कितें जालें हांव तियात्राल खबरून केन्ना घार सांगनासलो तें म्हणजे म्हगे सारकें हें म्हणजे तियात्रा कितें जाता तें थिंग सांगनासलो कित्याक हांव थिंग जावन हें जालो आनी तेंगेलो मूड ऑफ जाता न्हू तूं आनी वचनाका तियात्रा म्हणून आनी मागीर तियात्र हें जाता पूण कितें तापसा म्हणजे तुगे काम तुवें बरोवपाचें केलें न्हू तूं कोण लागना आनी मुगे पसून हांव तियात्र काबार जालो पयलीं म्हणटा हांव खूंय अशें करून जेवपा खूंय बसतालो आतां ना सोमतो घारा तियात्र मुगे हाफ टायम जावं वो लास्ट स्पॉट जावं हांव गेलो सार घारा नीट सगळे तियात्र पळयता आसतलो तूं जितले जातात ते तियात्र चोयता मिनाबाई म्हणजे म्हाका तियात्र टायम मेवता ते टायम मेवता पूण तियात्र लायक म्हाका पूण तियात्रा वयन म्हाका फिल्म लायक हिंदी फिल्म हिंदी हो मुवी खंयचे मुवी आल्या फायटिंगा म्हळ्यार रोखडो गेलो चोवपा
टायम मेवता तुका कित्याक सगळे कडेन तियात्रान तर तूच दिसती पडटा टायम मेळना म्हणजे कित्याक ऑफ आसल्यार वयता हांव ऑफ आसल्यार म्हणजे हाल तियात्र म्हणजे शेड्यूल चयता तियात्र ना जाल्यार वयता हय फुटबॉल पसून सोडलें तियात्रा लागून आतां खेळना पयलीं खेळटालो कितें जाता पांय बी इंजर्ड जाल्यार मागीर इवन कंपेरिंगाक तुका आपयल्यार तूं पावना म्हणून सांगता तियात्रा तियात्राक लागून मेळना कित्याक टॅम्पर मागीर 3:30 म्हापसा तियात्र आसता पेंजीम ओपन जाला ट्रॅव्हलिंग करून ट्रॅव्हलिंग जायना मागीर लोक म्हणटा हो बेगीन गेलो तें लोकां आनी तें नाका न्हू तेका लागून आनी म्हाका दिसा 3 शो पसून आसताय मॉर्निंग शो मागीर 3:30 शो आनी 7:30 मागीर टायम मेळना मागीर इल्लो टायम मेळटो घरा घरा रातचो जालें आनी कांय ना आतां तूं तियात्रेक तयार जाता हय तेन्ना तुमचेर जायतो भार आसता न्हू चड, त्या हय. तियात्रांत कितें लागतलें कितें जाय तें सगळें नोट डावन करूंक आनी ते वस्तू रेडी करपाक हय तें मागीर नोट करून दवरता आमी मागीर डायरेक्टर हाडटा हय डायरेक्टर हाड म्हणटा आमी तें इजी जालां इजी करता आमी ओके जेन्ना सीन्स आसतात त्यो सीन्स बा रेडी करपाक डिफिकल्टीज बा कितें जातात हय केल्या हांवें जायत्यो पूण पयलीं प्रॅक्टीस मारूं पडटा न्हू हॉलान प्रॅक्टीस मारता न्हू तेन्ना तुका आयडिया मेळटा मागीर करता हांव एक पाटी म्हाका कळ्ळें न्हू अशें आहा म्हणून हय कित्याक एक एक फावट पावसाच्या सिजनाक जायत्यो सीन्स असतात हय. कित्याक त्यो हॉलांतूच जातात शो सो जायते डायरेक्टर सीन्स दाखयता फूल स्टेज सीन आसता सो रेडी करपाक टायम वयता भरपूर टायम वयता लायक सेलीचो पावसाचो जे जातूंत सांतातोनीक दाखयलोलो फूल स्टेज आख्खी भरूंक पडलेली हय सो तेन्ना डिफिकल्टीज वा कितें जाल्ल्यो आसताय पूण तुका एक पाट मिनाबाई तुका एक आदार करूंक दुसरोय आसता तुजे सांगात हय जाय आसताय जाय येताय आतां थोडे सोणू वयताय चड काम पड म्हण आय तेश कोन्न बरें पडना आय तेश कोन्न बरें जाता तुजे भाशेन जायते भुरगे आसात जे पालकाचेर येवंक सोदतात आनी जायते येतात आपले उमेदीक लागून येता तांकां तुजो संदेश कितें मुगे संदेश म्हळ्यार तांकां तेमी बरे भाशेन आतां कोणें खंयच्या डायरेक्टरा तांकां गायलें आनी एक चान्स दिलो तियात्रां बरे भाशेन आपणाक तियात्र करपाचो बरे भाशेन एक्टींग करपाचें आनी बरे भाशेन आपणागे घरा वचपाचें आनी सदां आपणागे नांव राखपाचें हय आनी कित्याक बरे भाशेन रावले जाल्यार तुका फॅमिली सदां फ्रिडम दिता कळ्ळें न्हू म्हणजे वायट वीस करप ना कितें अशें करून चुको म्हणजे वायट तूं पडप ना आपणागे काम केलो घार गेलो इतलें आमी केलें हय ओके तुका जायतो आदार दिला जायत्या लोकांनी हय असो कोणूय आसा जाका तूं दिनवासूंक सोदता ज्या मनशान तुजे पासत कितें केलां आसतलें कोणूय आसा दिनवासूंक सोदता तूं कोणाकूय हय दिनवास एकल्या म्हणटा मागीर दुसऱ्या राग येता न्हू ताका लागून हांव सगल्यांकूच देव बरो कर म्हणटा म्हाका हे पालकाचे मुखार वतले बाब मारियो जायते तियात्रांत आतां तूं वावुरला अशें केन्ना दिसलां तियात्र सोडपाचो वो कितें मोतीन तुजें आसा तियात्र सोडून कामाक वचपाचो कितें आसा हय तेश को कांय ना तियात्र सोडपाना हांव तियात्र मुखार वचत रावतलो पार्ट टायम मुगे कामूय करतलो आनी तियात्रांकूय नाचतलो कित्याक तियात्राचेरूय हांव वयरसलो मीना बाय आज हांवें कितें केलां तें मुगे बसून बारीक बारीक काम केलां त्या तियात्राचेरूय केलां हय जायतें जोडलां तियात्राचेर हय जोडलां आनी एक सांगपा विसरोलो तुका बेन वेरा दे नागोआ हेड बरयलोलो आनी बेस्ट स्क्रिप्ट एवॉर्ड मेळ्ळो आमकां काल्या कडेन पेंजीम आनी तितून हांवें सिरियस रोल केलोलो आनी इतलो बरो केलोलो आनी तेका हें मेळ्ळा एवॉर्ड मेळ्ळा आमगे फूल कास्ट ग्रूप घेवन हय तें सांगपा मातशें विसरोलो हांव तुका हय एकदम बरी गजाल हय ना कित्याक सांगो पडटा कित्याक तेंक वावर केलो आहा न्हू सारकें आतां न्यू डायरेक्टर वावर केलो म्हणटा तेंकां सांगपा पडटा तेका लागून हांवें तुका सांगिलां आनी CCRTV चॅनलाक हांव देव बरो कर म्हणटा कित्याक तुमगे हितूर टायम काड तुगे स्टाफा सगल्यांक हितूर टायम काड मुगे ल्हानसो वावर तुमी लोकां बरी दवर म्हूण तुमचे सायबिडीचे बेसां मागता जेजू बेसां मागता आनी तुमच्या इश्टाफाची बी बेसां मागता तूं चड आनी चड देव बरें करून कित्याक तुवें मुगे एकूतरा मुगेलो वावर तुवें लोकां बरी दाखयल म्हूण तुका चड आनी चड देव बरें कर थँक्यू मारियो बाब आयज तूं आमचे हे कार्यावळींत आयलो तुजे विशीं तुवें आमकां जायतें सांगलें कसो तूं तियात्र पाळकार भितर सरलो कसो तूं वावुरता सगळें हें सगळें आमकां सांगलेल्या पासत आनी लोकांकूय कळोन आयलें तूं कितलो वावुरता तो त्या पासत तुका चड आनी चड देव बरें कर तुकाय देव बरें कर मिना बाय तर हो जावन आसलो बाब मारियो झेवियर ही आमची कलाकाराची भेट कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक
देव बरें करूं.